We want justice. भंडारी समाजाचा जय असो. भंडारी समाजाचा जय असो. भंडारी समाजाचा जय असो. जय रुद्रेश्वर जय रुद्रेश्वर. जय भंडारी जय भंडारी. जय रुद्रेश्वर जय भंडारी. जय भंडारी जय रुद्रेश्वर. हर हर महादेव. हर हर महादेव. फर्स्ट टाइम आमचे ऑफिस बेरर आमचे कमिटीचे आणि तालुका लेवलाचे लिडरांक आपोवन आमी हो प्रोटेस्ट केला. एक मेसेज दिवपाक गोवा गव्हर्मेंटाक की आमचो जो डिमांड आसा आयज 1 वर्स मायज जावन गेले. तो लॉ डिपार्टमेंट ती फायल घेवन न्हिदला ताका जागोवपाक लागून तो अमीर परब म्हणून एक स्टेट रजिस्टर आसा तो त्या फायलीचेर कुशापणाक घालून न्हिदला. ताका कितले फाटी ते आलयलो जागो जायना, कुंभकर्ण जाला तो. आनी ताका कुंभकर्णाक हो रावण आसा पळय गोंयचो, रावण जे राज्य चलयता तो ताका साथ दिता. म्हणून आयज आमी हो एक बॅल मारल्या, एक घंटा मारल्या, वॉर्निंग बॅल. आमचे कडेन खेळो नाका. आमी भंडखोर भंडारी. आमी पाशियेस काडीसर काडला आनीक पाशियेस काडपाक गावचें ना. जाता तितले बेगीन हांव ह्या अमिराकूय सांगता की फायल मूव कर आनी जे हायकोर्टान डायरेक्शन दिला तेजें पालन कर. सीएमाक मेळटले तुमी आमी सीएमाक ऑलरेडी मेळलेले 8 तारखेर ऑक्टोबराच्या आनी सीएमान आमचे कडेन फटींग कोणा गेल्या. आमी डेलिगेशन आमी सिनियर लोक गेल्ले तितून दामनायकूय आसलो. सांगलें की आमकां नेक्स्ट डे आपूण फायल क्लियर करता म्हणून. आयज नेक्स्ट डे फाल्यां टुमोरो नेवर कम्स म्हणजे तो चडूच बिजी जाला. ताका भंडाऱ्याच्या पडोंक ना. जेन्ना वोटींग जाय तांकां तेन्ना भंडाऱ्यांचो उगडास येता, प्रत्येकाच्या घरा येता, आमच्या लिडरांक यूज करता. आनी जेन्ना भंडाऱ्यांक न्याय मागपाची संदी येता तेन्ना हो सीएम आमकां इग्नोर करता. तो डिवायड एंड रूल करता. ताका हांव सांगूंक सोदतां हे डिवायड एंड रूल करपाचें बंद कर. आमी डिवायड जावचें ना. तूं 2 लिडरांक डिवायड करूंक शकता पूण आमच्या समाजाक डिवायड करूंक कोणाकडेन जावचें ना. समाज हो एकूच आसतलो आनी आमी रवी नायकाची लेगसी घेवन तेजें स्वप्न आसलें तो मरच्या पयलीं 2 दीस पयलीं उलयल्लो आमच्या समाजाक फूट घालपाक कोणाक जावचें ना. कारण आमच्या बरोबर आमचो रुद्रेश्वर आसा आनी आमच्या आयज आमच्या बरोबर रवी नायकूय आसा. हय, आयचो हो आमचो प्रोटेस्ट आहा तो सकाळी 10 स्टार्ट जाला. तो 4 लेगून आसतलो. तो फास्टींग न्ही, हो प्रोटेस्ट. फुडें मागीर हो प्रोटेस्ट खरो जातलो मागीर फुडें आमी मागीर सांजे परत आमची मिटींग आसतली. देन वी वील डिसायड. हे एक आमी गोवोरमेंटाक एक मेसेज दिल्या की गोवोरमेंटाक दिसतालें की आमी कांय उलयना आनी लोकांकूय कांय खबर नाशिल्ली. ताका लागून हे तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळे लोकां कडेन ही पावची. आमी प्रोटेस्टाक आयज स्टार्ट केला. खंयचोय प्रोटेस्ट जाताना पयलो शांतपणे जाता आनी एक थोडे जाता. बाय सान लेगून आमकां फोन येत आसा. आमचे लोक भायर सरलेले आहा. पोरवरी ट्रॅफीक जॅम जाल्ले आहा, थोडे ट्रॅफिकान उरल्या, थोडे वाटेक आसा. आनी आमी आयज हांगा सगळे लोकांक हे आपोवंक नासले. आमी फक्त आमचे तालुका लिडरांक आपयले आनी आमची कमिटी. आयज आमची कमिटी संपूर्ण कमिटी आसा. 1-2 जाण सोडले जाल्यार. आनी फुडलो जेन्ना जो आमचो प्रोटेस्ट जर जातलो जाल्यार आमी SC, ST, OBC आनी मायनॉरिटी हेंच्यांनी सांगलां आमी तुमचे बरोबर आसतले. आमी सगळ्यांक घेवन रस्त्यार. आमी सदांच पळयलें की बीजेपी सरकार समज तुमकां आतां तेंको दिना जाल्यार सदांच आमी पळयलां की इलेक्शना कडेन भंडारी समाज सदांच बीजेपीक तेंको दिता. 27 इलेक्शनाक कशें कितें मागीर पळय आमी इलेक्शनाचे घेवन बसना. आमी आयज आहा तो आमचो न्याय मागपाक येयल्लेले आसा. पळय आमचे कडेन आमी भंडारी समाज 30% गोंयांत आसा. मायनॉरिटी 33% आसा, मुस्लीम आनी कॅथलीक. ST 12% आसा आनी SC 2% आसा. इमॅजीन कर आमी सगळे एक जाले आनी आमचो जर विचार जाला आमचेर सगळ्यांचेरूच अन्याय जाता. आमी एकठांय ना. आमी आयज एकठांय जातले आनी आमकां सगळ्या लिडरांनी आश्वासन दिलां. काल गोविंदानूय सांगलां, मागीर सगळ्यांनीच आमकां सांगलां तुमचें जें कितें अन्याय आहा तुमकां जर न्याय मेळना तुमच्या बरोबर रस्त्यार देवपाक आमी आसतले. आनी आमी तांकां तुमच्या माध्यमांतल्यान मनांतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की आमी मागासलेले लोक, हेवूय मागासलेले लोक, आमी मागासलेले, हे उच्च वर्णीय लोक आसा जांणी शेकड्यान वर्सां आमचेर अन्याय केल्लो आसा आनी आयजूय तो चालू आहा. कितले वगोर सोदपाचें. आयज आमी शिकल्या. आमचे जाणटे शिकनासतना काश्टी मारून काम केलें. आमकां सूत्र म्हणून आमकां फाटीं दवरले. आयजूय फाटीं दवरता. आमची मदत जाय तुमकां सत्य भोगपाक. मागीर कित्याक आमी तुमचे स्लेव जावचे ना. हें वॉर्निंग आनी त्या सरकाराक जाता
कोमट्याक फास्ट लायले उमकाय आमकां हांगासर धमक्यो मारता आमकां तुमकां भितर उडयतले तुमकां चलोंक दिवचेना आमचे भितरल्या थोड्यांक उलयता आनी आमचेर चडया पळयता तुमी कितले आहा तें आमच्या फाटल्यान रुद्रेश्वर आसा आमच्या फाटल्यान रवी नाईक आसा तेजी लिगसी आसा सत्य आसा आनी सत्य घेवन आमी फुडें सरतले कोण धमकयता म्हणटा तुमी सरकार धमकयता तुमकां सरकार उलोवपाक खेरीता उलयता तुजो आवाज चेपूंक सोदता कोणाक गेल्लो कोणें कितें उलयलो कोणाच्या घरा धाडटा कोणाक कोण पुलीस समन धाडटा कोणाचेर FIR फायल करता आयज हांगासर बसल्या आयजूय FIR जावंक शकता बसल्या म्हणून हांगासर आयज डेमोक्रेसी खंय उरल्या हांगा फक्त डिक्टेटरशीप जाल्या आमचे आवाज चेपपाक सोदता आमकां न्याय मेळना मागीर आमी खंय वचो आयज ह्या पवित्र स्थानाचेर आमी येयल्या आझाद मैदानाचेर हांगाच्यान आमी एक सकाळी प्रेयर केला आनी हांगाच्यान आमी आमचो आवाज फुटयतले आनी हो आवाज आमकां न्याय मेळसर बंद जावचो आयच्यान ही आमची सुरवात आहे आयज 4 पर्यंत आमी शांतपणान कितें तें आमचें आंदोलन हें आसतलें तेच्या नंतर आमची फुडली दिशा कितें तें आमी ठरयतले थँक्यू धडपण हाडटा आमकां पुलिसाची भिरांत दाखयतात पण आतां आमचो आवाज ह्या सरकारा कडेन हाडूंक जावचो ना आयज आमी धाकटुलो नमुनो म्हणून एक स्टार्ट केल्या आनी सरकार जर आमकां असोच इग्नोर करूंक लायलो जाल्यार आमी गोंयभर ही मशाल घेवन भोंवतले आनी ह्या सरकाराचे जे कर्तूब आसा ते आमचे सगळे लोकां मुखार हाडटले हांव सांगूंक सोदतां प्रमोद सावंत सरकाराक आमकां इजी घेवं नाका आमी कश्टकरी लोक आमच्या जाणट्यांनी काश्टी मारून हे आमे माड बांद शेतां पाटां न्हंयो सगल्यो गोंयांत पुरयल्यो आमी कश्ट करून गोंयकारपण सांबाळले आनी आयज ह्याच आमच्या एन्सेस्टरांनी आमच्या जाणट्यांनी हें गोंय राखून दवरलेलें हें गोंय आमी भंडारी समाज एक बारीकसो घटक तितूंतलो आमचेर इतलो अन्याय हो अन्याय पुरो जालो हांव सगळ्याक आमच्या गोंयच्या बहुजन समाज SC आदिवासी ST आनी मायनॉरिटी तुमचे कडेन मागता आमी तुमचे भाव आयज आमी एकामेकाचो हात धरून फुडें वचूंक जाय हे कांय लोक जिंकां गोंयचे कांय पडलेले ना तितक्या हातीन सत्य मेळलेले आसा ते आयज मज मारला तेंकां गोंयकाराचे वय गोंयकारपणाचे कांय पडोंक ना तांकां कायद्याचे कांयच पडोंक ना आयज गोंयची लॉ एंड ऑर्डर कितें जाली पळयात रामा काणकोणकारा सारकेल्या भुरग्यान आवाज काडलो जाल्यार तेका दिसा जेवडी मारून उडयलो मागीर तो एल्बर्ट म्हणून एक भुरगो तेका पुलिशेन मारून उडयलो पणजे पुलीस स्टेशना फुडल्यान लोक येवन झगडी करता वचत थंय अंधाधुंदी जाल्ली आसा हो सरकार बिस्त आसा हिंकां आपल्या सत्तेचो माज मारला आमचो पात्रांव रवी नाईक असोच घुसपटून आयज संवसार सोडून गेलो तेजेंय कोणें आयकलें ना तो म्हणटालो चाय पिया सामोसा पिया आमी तेका विचारलें अरे भाऊ कित्याक म्हणटा बाबानो आयकात आमचें आनी थंय काम कांय ना आमकां आपयता ऑफिसान बसयता मिटिंगेन चाय दिता सामोसा दिता धाडटा कांयच जायना म्हणून ते आपूण इनडायरेक्टली प्रेसा कडेन सांगतालो कोणाक सजमला तेंकां सजमला जरी तर तुमी आमच्या लिडराक मान दिवंक ना पण आमचो लिडराची जी लिगसी आसा रवी नायकाची जी लिगसी आसा भंडारी समाजाच्या लिडराची जी लिगसी आसा ती घेवन आमी फुडें सरतले गोंयभर पावतले आख्ख्या गोंयांत जागृताय करतले आनी जो अन्याय ते उच्च वर्णी लोक आयज सत्या वाजयता ते आमचे बहुजन समाजेर करता हेंकां आमी एक्सपोज करतले देव बरें करूं